Nella liturgia di oggi si narra l'episodio della tempesta sedata da Gesù. Gesù, pregato dai discepoli, calma il vento e le onde e pone loro una domanda che riguarda anche a noi. Perché avete paura? Non avete ancora fede? I discepoli si erano fatti catturare dalla paura, perché erano rimasti a fissare le onde più che a guardare Gesù. E la paura ci porta a guardare le difficoltà, i problemi brutti, e non guardare il Signore che tante volte dorme. Anche per noi è così. Quante volte restiamo a fissare i problemi anziché andare dal Signore e gettare in Lui i nostri affanni? Quante volte lasciamo il Signore in un angolo, in fondo alla barca della vita, per svegliarlo solo nel momento del bisogno? Chiediamo oggi la grazia di una fede che non si stanca di cercare il Signore, di bussare la porta al suo cuore. La Vergine Maria, che nella sua vita non ha mai smesso di confidare in Dio, ridesti in noi il bisogno vitale di affidarci a Lui ogni giorno.
facevi di sorrir a metà, a metà, a metà. Cuscia che hai sotto smacca di torà, a metà. सगळ्यांक तुमकां हांव देव बरो दिसतो आनी माई मोगाचो येव कार्य आयच्या मिसाची भेटीन. आयची मिसाची भेट आमी भेटयता सोपून गेल्ल्या सावियो सिक्वेरा हाच्या अत्मे पासत आनी दुसऱ्या इंतेसांव सोपून गेल्ल्या आग्नेल गोन्साल्वीस हाच्या अत्मे पासत. देवान तांकां सर्गीचें सुख फावो करूंक हे भेटेंत आमी मागुया. आमची हेर सगळीं मागणी आमी देवा मुखार दवरुया. भो करून जी कोण बरी ना तांचे पासत, बरी ना तांची सेवा करतल्या दोतोरां नर्सी आनी हेल्थ वर्कर्स आसात तांचे पासतूय मागुया. ह्या दिसांनी आमचो गोंयचो कोस्टल झोन मॅनेजमेंट प्लॅन हाचे विशीं लोकांची तयारी चालू आसा, जाल्यार ही तयारी लोकांची बरे भाशेन जावंक, आमी आमचें दायज जें आसा तें सांबाळूंक आनीक आमचो फुडलो प्लॅन जो आसा तो बरे भाशेन करूंक सगळ्या लोकांक आमी ही कुरपा मागुया, आमच्या सरकाराक कुरपा मागुया. जायते पावटी नाका जाल्ले कायदे घालून असले प्रोसेस जे आसा ते बंद करपाचो एक प्रयत्न चल्लेलो आसा कसो दिसता, जाल्यार तांचेय पासत मागुया. ताणें आपलें मन गोंयचे पासत आपणा पासत आनी आपणाक फायदो दितल्या पासत न्हय, पूण गोंयचे पासत ताणें आपलें मन सरळ दवरून तांचे पासत करीत भाशेन मागुया. हेर सगळें आमची मागणी इल्लोसो वेळ ओगीच रावन देवा मुखार दवरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक वट तुमचे सव्या आसूं. रिचा भाव भयणीनो, फळां वरवीं झाड पारखूं येता. आमी जण एकलो आमच्या जिवितांत फळां दिता, बरीं फळां वायट फळां आमच्या जिवितांत जें कितें बरें आसा तें आमी दाखोवंक आमकां देवाची कृपा ही भेटीन मागुया. आनी जायते पावटी आमच्या जिविताचीं फळां वायट जाल्यात, जावं आमच्या उतरांनी जावं आमच्या कोरण्यांनी जावं आमी दुसऱ्या लागीं वागतां ते वागणुके वरवीं असले आमच्या वायट फळांची देवा लागीं बोक्सणी मागुया. हांव पातकी सरपदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणी म्हजो गुन्हे हांव विचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडांत विचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान म्हजो अपराध म्हजो अपराध म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यून सदांच सांगवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणी म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस बरो देवा लागीं पुरात म्हण रातून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूत करू, आमची पातकां बोगसून आमकां सासनांच्या जिविताक पावू. सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, जांकां तुज्या मोगान तूं तीर करताय तांच्या जिविताच्या सर्व घडितांनी तूंच तांच्या बऱ्याक वावुरताय, तर सदां चड आनी चड मानान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय. आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजभट चलयता देवा सासनाच्या सासना.
उत्पत्तीच्या पुस्तकावेले वाचप. अशें घडलें, एका दर्शनान सर्वेस्पराचें उतर आब्रामाक कळीत जालें. आब्रामा, भिवं नाका, हांव तुजो दाळ, तुका व्हडलें इनाम मेळटलें. आब्रामान जबाब दिलो, म्हज्या देवा, तूं म्हाका कितें दिवंक सोदताय? म्हाका भुरगें बाळ कांय ना. उपरांत आब्रामान म्हणलें, पळय, तुवें म्हाका कांयच संसोद दिवंक नाय, म्हज्या घोराण्यांतलो एक सेवक म्हजो दायजी जातलो. तेन्ना सर्वेस्पराचें उतर अशें ताच्या कानार सादलें, तो तुजो दायजी जावचो ना, पूण तुज्याच रोखता मासाचो जल्मतलो तो तुजो दायजी जातलो. उपरांत सर्वेस्परान आब्रामाक भायर व्हेलो आनी म्हणलें, वयर सर्गाक दोळे मार आनी तुजे लागीं घडटा जाल्यार ती सोगली नखेत्रां मेज. त्या फुडें उलोवन म्हणलें, हेच परी तुजी सोसोद जातली. आब्रामान सर्वेस्पराचेर विस्वास देवलो आनी देखून सर्वेस्परान ताका प्रमाणीक केलो. ताणें सांगलें, हांव तो सर्वेस्पोर, ह्या देशाचो दायजी तुका करूंक काल्द्यांतल्या उर नगरांतलो तुका भायर काडला तो. आब्रामान प्रतिपाळ केलो, म्हज्या सर्वेस्परा देवा, हे म्हजे दायज जातले म्हूण म्हाका कशें कळटलें? सर्वेस्परान ताका सांगलें, 3 वर्सांचे एक चिताळ, 3 वर्सांची एक बोकडी, 3 वर्सांचो एक मेंढरो, एक कोवळो आनी एक ल्हान पारवो तूं म्हाका हाडून दी. हे सगळें ताणें हाडलें आनी ओदान ओद करून तांकां कातोली आनी दोनूय ओदां एकामेकाच्या फुड्यांत दवरलीं, पूण सुकण्याची मात ओदां केली नात. तेन्ना त्या मेलोल्या जनावराच्या मांस खावंक तांचेर गीड देवून आयले, पूण आब्रामान तांकां धांवडायले. आतां दीस दारीर पडटा पडटा आब्रामाक बरीच जेम पडली आनी रात मात्यार पावली, देखून तो भारी आकांतलो. इतल्यान सुर्या पडलो आनी बरोच काळोख जालो आनी एक दुनवरतें आकटें दिश्टी पडलें आनी त्या जिवी मारलोल्या जनावराच्या दोनूय ओद्दां मदल्यान उजो गेलो. त्या दिसा सर्वेस्परान आब्रामा कडेन एक करार केलो अशें म्हणून, हो देश इजिप्ताचे नदी तावन ते युफ्रेतीस हे व्हडले नदी पर्यान तुजे सोस्तीक हांव दिता. देवाचें उतर हें आमचो जबाब. सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कराराचो उगडास आसा. पोतून म्हणुया, सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कराराचो उगडास आसा. सर्वेस्पराक वाखाणात, ताचें नांव परकोट करात, पोरजा मदें ताची कर्तृत्वां गाजोयात. ताका तुमी गीतां गायात, किन्नोऱ्याचेर ताची स्तुती करात, ताच्या ओचोऱ्यांची सगले कडेन किर्ती गायात. जबाब, सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कराराचो उगडास आसा. ताच्या पवित्र नांवान अभिमान बोगात. सर्वेस्पराक सोदतात ती काळजां संतोसपरीत जावं. सर्वेस्पराचेर आनी ताचे पदवेचेर तुमचें मन दवरात. दीस रात ताचें मुखामळ सोदीत रावात. सबाब, सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कराराचो उगडास आसा. ताच्या चाकरा आब्रामाच्या पुता दुवानो, ताणें विचून काडलोल्या जाकोबाच्या भुरग्यांनो, तोच सर्वेस्पोर आमचो देव.
शेकांशेक प्रितुमेचेर ताची पदवी चलता। सबाब सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या करारचो उगडास आसा। हजार पिंकाक दिल्ल्या उतराचो आपल्या करारचो सर्वेस्पराक सदांकाल उगडास आसा। ताणें आब्रामा कडेन कबलात केली, इज्जाकाक सोपूत घेवन बास दिली तीन स्थी। जबाब सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या करारचो उगडास आसा। उदकार सोमी म्हणटा, म्हजे सवे रावात आनी हांवूय तुमचे सवे रावता। जो म्हजे सवे रिगून रावता तो सुबाम फळां दिता। सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं। माते बाप परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। जेजून आपल्या शिसांक म्हळे, फोटकिऱ्या प्रवाद्या विशीं चोतरायेन रावात, मेंढऱ्यांचे रूप घेवन तुमचे शीं येतात, पूण भितरल्यान क्रूर लांडगे ते। तांची फळां पडोवन तुमी तांकां वळखतल्यात। कांटेरींच्यो कोणे दाखो काडल्यात जायत, आनी सोरांट्यांची कोणे आंजिरां काडल्याची आसात। तेच भाशेन बरें झाड बरीं फळां दिता आनी वायट झाड वायट फळां दिता। बऱ्या झाडाच्यान वायट फळां दिवं नजो, न्हय म्हूण वायट झाडाच्यान बरीं फळां दिवं नजो। बरें फळ दिना तसलें झाड कातुरतात आनी उज्यान उडयतात। देखून हांवें म्हणलां, तांची फळां पळोवन तुमी तांकां वळखतल्यात। जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। हे झाड आनी फळ, भावभिणीन हो हे दीस किरीत भाशेन झाडां रोवपाचे। पावसाळो सुरू जाल्लो आसा आनी झाडां जायतीं कातरून गेल्लीं आसात, आनी ह्या पासत आमी जायतीं जाणां ह्या दिसांनी झाडां रोयतात, वेगवेगळे तरेचीं, जावं फळां दिवपाचीं वो फुलांचीं वो रानवटी झाडां आमी तीं रोयतां ह्या दिसांनी। आनी ह्या झाडांक जीं फळां जातलीं ताचे वरवीं दुबाव विरयत आमी तांकां वळखतले। हीं बरीं झाडां हीं वायट झाडां, आमी हें रोवन बरें केलें, आमी हें बेस्तेंच रोयलें, अशें आमकां मागीर जातलें। पूण भो करून एक झाड आपल्या फळां विशीं वो फळां उद्देशी तें ओळखूं येता। जेजू आयज आमकां सरोळ सांगता। भाव भयणीनो, आमकां भावार्थान चलता आसतना क्रिस्तांवांक भो करून जी शिकवण जेजून दिल्ली आसा, मोगाची शिकवण, ही शिकवण आमच्या जिवितांत घालून जीं फळां आमी दितां, म्हणगे जो मोग आमी दुसऱ्या सवें दाखयता, ह्या मोगा वरवीं सेवा दुसऱ्यांक दाखयता। ह्या दिसांनी हीं गरजेक सांपडलेलीं जायतीं आसात, आनी तांची सवें आमी सेवा दाखयता तेन्ना हीं आमचीं फळां। भाग्यवान पावलू पवित्र आत्म्याच्या फळां विशीं आमकां सांगता। जाल्यार पवित्र आत्मो आमचे भितर आसा जाल्यार आमी एक बरें झाड, आनी बरें झाड कशीं आमी बरीं फळां दितां। फळां दुसऱ्यांक दिसती पडटात, देखूनच जेजून म्हणलां तांचीं फळां पळोवन तुमी जाणां जातल्या हीं बरीं झाडां वो वायट झाडां तीं। फळां आमकां खंयचीं दिसती पडटात आयज? आयज दाखोवपाच्यो थोड्यो वस्तू आसात आनी खऱ्योच वस्तू आसात,
तशें हिंदींतल्यान म्हणटात हाती के दो तरह के दांत होते हे, एक खाने के एक दिकाने के। जाल्यार असले दांत आनी असलीं फळां दाखोवपाचीं आनी भितरल्यान तान उपजतात तसलीं आमकां दिश्टी पडटात। आनी बो करून आतां एलिसांवाची तयारी सुरू जाल्ली आसा आमच्या गोंयांत, दांत दिश्टी पडपाक लागलेले आसात, आनी बो करून आमी जाय ते पावटी गुल्ल जाता। कसल्यो स्किम्स आमकां सांगल्यो आमी गुल्ल जाता। ते आमकां पळोवपाक जाय ते पावटी, फळां समजून घेवपाक जाय ते पावटी कडेन वेळ ना। वगडे जें कितें आमकां दिश्टी पडटा तातूंतच आमी इतलीं गुल्ल जाल्लीं आसा की आमी समजून घेतलें की हें झाड बरें। फाटीं पयलीं असलीं फळां कितलीं पावटी आमकां दाखयल्यांत हें आमी विसरता। आनी पॉलिटिकल मोडार हें म्हणप आहा, पिपल्स मॅमरी इज शॉर्ट, लोकांक चड तें फुगडास उरना। ते पासत निमणो वेळ जेन्ना येता एलिसांवांचो तेन्ना जायते दांत दाखोवपाक लागतात, जायतीं फळां दाखोवपाक लागतात। हें आयतां ह्या दिसांनी चल्ललें आसा, हाका आमी आमचे दोळे उगडूंक जाय आनी समजून घेवपाक जाय खरेंच खंयचें फळ, खंयचीं फळां सारकीं आनी खंयचीं बेश्टीं दाखोवपाचीं, खंयचें झाड सारकें जें आमकां फुडें मुखार बेजेसांव करपाक पडचें ना, हें बेश्टेंच रोयलें आनी हें रोवन बरें केलें अशें म्हणपाचे दीस आमकां येवपाक जाय। हें बेश्टेंच रोयलें म्हणटा तें आमकां जावपाक जायना, तर पॉलिटिकल मोडार हें आमकां जावपाचें आसा। आनी जालांय बीन हाचे पयलीं जें आमी कितें केलां, आमी फळां ओडकूंक विसरल्यांव, समजूंक विसरल्यांव, वो आमी गुल्ल जावन गेल्यांव आनी आतां आमी जायतीं जाणां रडटां कित्याक फळां सारकीं समजूंक ना। जाल्यार भाव भयणीनो वेळ वो, आमी पवित्रात्म्याचें बळ आमचे भितर घेवंक आनी हें समजून घेवंक देवा लागीन आमी भासाभास करूंक, जे भशेन आब्राम देवा लागीन भासाभास कोत्ता, सगळीं देणी देवान ताका दिल्लीं, सगळें फावो केल्लें। पूण एक गरजेची वस्त वो गरजेचें देणें तें म्हणल्यार एक फळ, आपणाचो भुरगो ताका ना, दायजी ना। हें सगळें दायज दिलां पूण दायजी ना ताच्या फाटल्यान येतलो। ह्या पासत देवा लागीन तो उलयलो, खंय आसा म्हजो दायजी, हें दायज सगळें आसा तें कोणाक वेतलें। भावार्था वरवीं आब्राम देवाची भासावणी आपणा सवें घेवंक पावलो। जेन्ना ताणें उलो मारलो, म्हज्या देवा तूं म्हाका कितें दिवंक सोदताय, देवाची येवजण आसा आमकां कितें दिवचें कितें ना दिवचें, आमकां कितें गरजेचें देवाक खबर आसा। आनी जेन्ना देव दिता तेन्ना तें देव बेश्टेंच दिना। मनीस जो आसा ताणें आपलो सहकार दिवपाची गरज आसा। एका हातीन ताळी वाजोना अशें आमी म्हणटा, देव दिता आनी मनीस जरी तर तें घेवंक नको जाल्यार तें आमकां मेळचें ना। आनी तें घेवचे पासत देवाची आज्ञा आब्रावान पाळली ती। आब्रावांक देवान ही खुणाय बीन दिली, तीं जनवरां कातोर आनी दवर पूण उजो लायनाका। आनी देव जाय तो वेळ ताची परिक्षा केल्या उपरांत मागीर मानून घेता आनी ताका दाखयता। आनी आब्राम खरेंच सगले स्वस्तीचो बापूय जालो, थेवो ताका मेळ्ळो। जाल्यार भाव भयणीन हो, आमचें पासियंस, आमचें रावप, आमचो भावार्थ विस्वास देवाचेर घट जरी तर आसा जाल्यार जीं फळां बरीं फळां आसात तीं आमकां मेळपाकूच जाय। आनी तीं मेळटलीं जाल्यार देवाची आज्ञा आसा ती आमी पाळूंक जाय आनी फळां पळोवन ओळखूंक शिकूंक जाय। तर ही कृपा आमकां सगळ्यांक मागुया, आमी ओळखून घेवन, आमी पिपल्स मॅमरी इज शॉर्ट म्हणटात तातूंत घुस्पोन वचना जावं, आनी जीं फकत आमकां दाखोवपाक फळां दाखयतात तीं पळोवन आमी गुल्ल जावं जायना जावं, आमकां ही देवाची कृपा मागुया। आनी जेजू आमकां हें समजूंक शिकयता, होच जेजू ह्या आल्तराचेर येता, आमचें जेवण जाता आनी आमचें मन काळीज आमची कूड आपणा सारकी करूंक सोदता। तयार आसावंक जाय आमी ताचे लागीन सहकार दिवंक, ताचे बराबर वावरूंक आनी तो आमकां दिता त्यो आज्ञा पाळूं। तशेंच करीत जाल्यार आमकां समजणी मेळटली। आमकां ही समजणी मेळ्ळ्या उपरांत जें कितें करूंक जाय, जें एक्शन घेवंक जाय तें घेवंक आमकां बळ मेळटलें। हेंच करूंक आनी हेंच आमचें सवें जावंक देवा लागीन आमी प्रार्थुया। Thank you.
म्हज्या बाबा भयणीन म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवीदार दे बाबा पाक मानता तसलें जाव म्हण मागात सर्वेस्पर प्रसन्न जावन आमचो वाकाणणेचो योज्न मानून घे. ह्या योज्ना वरवीं आमची अंतस्कोणां शुद्ध कर आनी अशी तुका मानता तसली जावं आमच्या काळजांची भक्ती यमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसू आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवीदार आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारोप करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्रात्म्या वरवीं आंकवार मरेच्यो उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवनपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी खुशी पाडली आनी एक पवित्र पर्जा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी समेस्त भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायत हांव. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची गूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमची पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्च घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्च नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोक्सणें मेळच्याक तुमची पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बावारताचो गूट ओर गोठूया जेसू मेलो जेसू जीवन साला जेसू नव्या देतो
पापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता. आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्य प्रितमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गुंवळी बापा, आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते सगळ्या आमच्या बाबा भयणांचीही काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखा मोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे भेटेक आयज हाजीर जालोल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माये सांगा ती तिच्या पोती बागयोन जुझे, बागयोन धर्मदूतां, बागयोन जुझे वाज आनी बागयोन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगात तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमेन. तुमच्या फळां वरवीं तुमकां ओळखतल्या. आमी आमच्या जिविताची बरीं फळां दिवंक जितलेय सोयेग आमकां मेळटात ते आमी घेवंक आनी बरीं फळां आमच्या जिवितांतल्यान फकत लोकांक दाखोवपाक न्हय पूण आमच्या काळजांतलीं फळां आमी दुसऱ्यांक दाखोवंक कृपा मागुया. बाराबर जेजून शिकयल्ले प्रार्थन सगळीं बाराबर म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां न्ही आनी आमी आमचे चुकल्या वचता. तुजें आमची पात्रां बघस आनी आमकां दाळी म्हणून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्पर असूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेत्यान राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दे. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यात ती आमी सगळीं सुभागी. आत्मीक कुमियां खातीर मागणें मोगळा जेजू, मोगळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कार, तूं भोव पवित्र संस्कार, हाजीर आसाय म्हूण, हाजीर आसाय म्हूण, हांव सत मानता, हांव सत मानता, सगळ्या वस्तून हांव, सगळ्या वस्तून हांव तुजो मोग करता, तुजो मोग करता. आनी हांव तुका, आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवं, म्हज्या आत्म्यांत घेवं आशेता, आशेता. हे घोडये, हे घोडये तुका हांव, तुका हांव संस्कारांत घेवं, संस्कारांत घेवं शकना म्हणटो, शकना म्हणटो. आत्मीक वाटेन तरी, आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी, म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत, तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजू, आसा म्हूण समजू. हांव तुका विंगयता, हांव तुका विंगयता. आनी आकच, आनी आकीच तुका एकवटा, तुका एकवटा. तुजे कडसून, तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं, केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका, म्हाका दिवं नाका. आमेन, आमेन. Jesus, da quê? Amém, fate. Acha, ativa, na mim, te vi. Jesus, da quê?
स्वामी म्हणटा हांव बरो गवळी, म्हज्या मेंढरां पासत म्हजो जीव दिता. प्रार्थुया. दयाळ बापा, तुज्या पुताच्या ओमोलीक कुळी रक्ताच्या जेवणान तूं आमकां तुज्या जिवान नवी करताय. परतून परतून ह्या जेवणान भक्तीन वांटो घेवन सासणाचें सूख आमकां खात्रेन मेळोशें कर. आमी मागता हांव जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आयज सांजे 7:30 भोवपवित्र संस्काराची भजण जातली, तातूंत भाग घेवंक आमी सगळीं प्रयत्न करुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सर पदवीधार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. नवेनाची मागणी. सासवत आदाराचे माये, सासवत आदाराचे माये, पळे म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक, पळे म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक, तुज्या पांया लागी, तुज्या पांया लागी हांव प्रार्थना तुका, हांव प्रार्थना तुका, आनी तुजे दवरता, आनी तुजे दवरता सगळो म्हजो विश्वास, सगळो म्हजो विश्वास. एक आकृतीचे माये, एक आकृतीचे माये, चुरचुरे कोर म्हजे, चुरचुरे कोर म्हजे, हांव आयकतां, हांव आयकतां सगळ्यांनी तुका, सगळ्यांनी तुका पाचारलेली, पाचारलेली आसऱ्या आनी बोरवाशा, आसऱ्या आनी बोरवाशा पातक्यांच्या, पातक्यांच्या जा तोर म्हजो, जा तोर म्हजो आसरो आनी म्हजो बोरवासो, आनी म्हजो बोरवासो पाव म्हाका, पाव म्हाका मोगा पासत, मोगा पासत जेजू ख्रिस्ताच्या, जेजू ख्रिस्ताच्या उगड तुझे, तुझे हात, उगड तुझे हात म्हाका, म्हाका एका दुर्बळ पातक्या, एका दुर्बळ पातक्या जो येता, जो येता आनी आपल्याकूच भेटयता, आपल्याकूच भेटयता तुका, तुका चाकून कशी तुजो सासणाचो चाकून कसो. हांव आशीर्वाद आनी आर्गां, हांव आशीर्वाद आनी आर्गां देवाक दिता, देवाक दिता दिलो देखून म्हाका, दिलो देखून म्हाका ताचे काकृतीन, ताचे काकृतीन हो विश्वास, हो विश्वास तुजे ताय, तुजे ताय खात्री, खात्री जशें हांव सत मानतां, जशें हांव सत मानतां म्हज्या सासणाच्या, म्हज्या सासणाच्या सालवासांवाची, सालवासांवाची कोटा, कोटा जायते पावटी आदी, जायते पावटी आदी निर्भागी जावन, निर्भागी जावन पडली, पडलो कित्याक हांवें, कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना, तुका उलो केलो ना हांव जाणो, हांव जाणो तुजे मजतीन, तुजे मजतीन हांव जायत वतलो, हांव जायत वतलो हांव जाणो, हांव जाणो तूं म्हाका, तूं म्हाका मजत दितली म्हूण, मजत दितली म्हूण जर हांवें, जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार, तुका केल्यार तुजेर पातेवून, तुजेर पातेवून पूण भियेता, पूण भियेता पातकाचे ताळणेन, पातकाचे ताळणेन तुजो आदार मागोना, तुजो आदार मागोना जायन म्हूण, जायन म्हूण आनी इबाडीत म्हूण, आनी इबाडीत म्हूण म्हजो आत्मो, म्हजो आत्मो हो तोर वर्तुतात, हो तोर वर्तुता उपकार, उपकार जो मागता तुजे ताय, तुजे ताय आनी हांव प्रार्थून मागता, आनी हांव प्रार्थून मागता तुजे लागीं, तुजे लागीं
तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केदना म्हाका तो मेळूंक ओदीक करून एमकोंडाच्या सोपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका ए माये आदार म्हाका दी सासवत आदाराचे माये निर्मिनाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक आमेन आमेन सासवत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून विनंती कर नुमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पो तुजे तांय आसा अस्त्र्या मदे तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू सासवत आदाराचे माये नुमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पो तुजे तांय आसा अस्त्र्या मदे तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू सासवत आदाराचे माये नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पो तुजे तांय आसा अस्त्र्या मदे तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भगवंती मारिये आदार दी ओदृष्टाक सांपडलोल्यांक मजत कर अस्कोत काळजांच्या माग पोरचे पासून जा शरातीन देवाच्या मुन्यारांची विनोद कर सगळ्या देवाक भेटयलोल्यांक अस्तोर्यां पासत फावो कर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागतात तुजो शासनाचो आलाशिरो तुका केल्या आमचो आश्रय सायबिणी आदार दिनार गरजांत आनी दुखी कोत्तीनी प्रार्थुया ए सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिल्ली माय मारियेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिच्या अजपाच्या रुपकारांक आमी मान दितां आनी मागता हांव तुजे लागीं आमकां फावो जावन तिच्या मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदां काल फोड तुजे सोडवणीचो तुजो जियेत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना आमेन सगळ्या पिडेवंतांक अखेरीत आशिर्वाद आमी मागुया सगळीं जीं कोण पिडेस्त आसात तांचो ह्या वेळार उगडास करुया आमचो आदार सोमियाच्या नांवार आसा ताणें सोर्ग आनी संसार रचला सोमिया म्हजें मागणें आयक आनी म्हजे हृदयांत तुजे शिपावूं सोमिया सू तुमचे सोवे आनी तुमच्या आत्म्या सोवे प्रार्थना तुका सोमिया देवा ह्या तुज्या चाकरांक फावो कर सदांच भोगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी अनंदवंत आदारान भाग्यवंत सदांच आंकवार मरेच्या ती निवारूंक ह्या काळाचे कोतींतली आनी भोगूंक पावूंक सासनाचें दादूसपण क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे मदें आसूं तुमकां राखूंक तुमचे विशीं तुमकां बाळगूंक तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगातीं जियेता आनी राजवट करता सासनाच्या सासना सासवत आदाराचे मायेच्या मागण्या वरवीं सोर पदवीदार दिव देवाचें बेसांव बापाचें पुत्राचें आनी पवित्र आत्म्याचें तुमचें वयर देवूं आनी सदां काल तोगू